ते बिलो आय ताका लागून ते आमदार तुमचे दारी म्हणटाले न्हू पहिले आता ते घराको मेंबरशीप ड्रायव्ह करताय बाबा घे फॉर्म भर म्हणून तो पट्टा घालता आणि फोटो मारताय सो ते डोर टू डोर करून मेंबरशीप ड्रायव्ह करताय भंय येयली की जो मेजॉरिटी कम्युनिटी आहा आमी सद्दां म्हणटाले आणि आज हे जाता मेजॉरिटी जी कम्युनिटी आहा गोंयची तांकां आज खरें कळोन आयलां की आपल्यागेलो गॅसी सिलिंडर मारप आपल्यागेलो पेट्रोल मारप बीजेपीक सपोर्ट करून आपल्यागे कांयच सवाय जावना वयल्यान शेत हे वताय दोंगर हे वताय कायदी हे करताय कशा कशे सो आज मेजॉरिटी कम्युनिटी कळली आहा की हे सरकाराक सपोर्ट करून कोणाचोय बेनिफिट ना सो तो भक्त कोण करून कांयच फायदो ना आणि हे ते कळ्ळें म्हणून हे ते परत ती कम्युनिटी फोट मारून मुखार हाडपाक ते मेंबरशीप ड्रायव्ह करून ते एकठांय करपाक सोदताय. मेंबरशीप ड्रायव्ह करच्या पेक्षा तेंचे जर जॉब ड्रायव्ह केल्लो जाल्यार बेनिफिट स्टेटी जातलो कसो आता ते तुम्ही प्रचार करून तुम्ही प्रेसांनी लोकांमध्ये घालपा जाय की बाबा हे मेंबरशीप ड्रायव्ह आयल म्हणटरी प्रत्येक घराक एक तुम्ही जॉब दितले जाल्यार आम्ही तुझे मेंबर जाता असले मागता दे हॅव टू पुट गोंयभर लोकांकडे मागता आज जावन मागता आज द बीजेपी प्रत्येक घराक एक जॉब दिवपाक हर घर एक नौकरी फिर मेंबरशीप तुमको प्रत्येक घराक एक नौकरी दी आणि मागीर मेंबरशीप घे आमचे असलो मागता हो ड्रायव्ह लोकांनी आज कमेंट करपाचो आणि मोगान सांगपाचें सर आम्ही 4 मेंबर न्हू आम्ही आनी देखून भरता मेंबर प्रत्येक घराक एक नौकरी तुम्ही दिवची आमकां थँक्यू.